Sakrament रावलेला जेजू रावल्या मोगाच्या जेजू Sakramenta रावल्या मोगाच्या जेजू पायांची काळजां तुझ्या स्मोकां भोगोगामी तुका सासणाच्या साचना पायांची काळजां तुझ्या स्मोकां भोगोगामी तुका सासणाच्या सासना मुनशा सोयबा आयलोल्या देवाच्या पुत्रा मुनशा सोयबा आयलोल्या देवाच्या पुत्रा बोसोया तुझ्या जेवणा बेसा जाऊच्या कमी गोरी देवाची भुरगी बोसोया तुझ्या जेवणा बेसा जाऊच्या कमी गोरी देवाची भुरगी उंड्या रुपान जेजू आमचे मदें हाजीर आसा आनी तेच परी जेजून म्हटलां जंय दोन वा तीन म्हज्या नांवान एकठांय जाता तांचे मदें हाजीर आसा हांव हाजीर आसता आनी तोच जेजू ह्या वेळार हाजीर आसा आमचे मदें तशें हाजीरपण आमी ओळखून घेवया. जेजू आमचो सोडोनदार, धीर आनी आदार, ताचेर आमी नदर घालून ताच्या आंगोस्त्राक हात लावन साबार जाणांक पेकोवणी फावस जाली. ह्या वेळार आमची नदर जेजूचेर घालुया. सगळें आमचें जिवीत तशेंच आमचें कुटुंब आसा तशें कोश्ट दुखा सयत खुशालकाय बरेपणा सयत जेजूच्या हातान घालुया. ताच्यान आमकां पेकोवणी फाव करूंक जाता, पेकोवणी कुडीची, पेकोवणी आत्मेची. म्हूण बरोशान सगळीं आमी मान बागोवन
जेसूक नमस्कार करुया. Naman Korea Stuti mo'y mawakaluya Pumisobi Stuti Jesus Tarukamso mola dito Mumihun rasa Harga takas Wondon mo'y aradanku Pobit porje Stuti Jesu Tarukamso mola dito Mumihun rasa Man bagoya Naman Korea Warlon takas Pumisobi Stuti Jesu Tarukamso mola dito Mumihun rasa बसूया. Querido vecino, वर्स 2021 सरत वेता आनी जायतीं बरेपणां आमच्या कुटुंबान आमच्या शेजाऱ्यान आमच्या शेजाऱ्याक आमच्या गांवान आमची इग्रोस माथेन आमकां फावो जाल्यान देखून खेरीज भशेन आमी देवाक अर्गां दिवया दिन वासुया कित्याक कुटुंब देवाचें एक देणी. हे मनान धरून ह्या वेळार आमच्या कुटुंबान ह्या वर्सा देवान जायतीं बरेपणां फावो केल्यान तांचो उगडास करुया आनी दरेका मागणे फाटल्यान दिनवासनेच्या मनान आमी फकत दुलपद गावया. आमचो सभाब जोनी बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायन करता. Arga dita tuja moga gayon kota babaduka arga dita tuja moga gayon kota
दिनवासिया जिविता खातीर ह्या वर्सान आमकां देवान सगळ्या वायटांतली आनी विघ्नांतली निवारली आनी आपल्या मोगान आनी भावार्थान वाडयल्यान खातीर बापा तुका आमी आर्गां दिता. तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. दिनवासिया कुटुंबा खातीर आमच्या कुटुंबान आमकां सगल्यांक एकवटान दवरलेल्या खातीर आनी जिविताच्या कोश्टा त्रासा वरवीं आमी एकामेकाच्या मोगान अदीक वाडल्या आनी तूं शिकोरपाव फावो केल्ल्या खातीर बापा तुका आमी आर्गां दिता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. दिनवासिया आमच्या शेजाऱ्या आनी इश्ट मित्रां खातीर जायते फावटी आमी गरजेक सांपडल्या तेन्ना आमच्या शेजाऱ्या आनी इश्ट मित्रां वरवीं आमकां देवाचो उपकार आनी आसने अनुभव दिल्ल्या खातीर बापा तुका आमी आर्गां दिता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. दिनवासिया आमची पवित्र सवे पासत जायती आमची क्रिस्ती भाव भयणी आपले जिविताचे बरे वागणुके वरवीं भोंवतणी आसलेल्यांक क्रिस्ताचे गोवाय जावन कोश्टतल्यांक स्फूर्ती जाल्ल्या खातीर बापा तुका आमी आर्गां दिता. तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन करता. दिनवासिया आमच्या गांवा खातीर ओ वाड्या खातीर दोरी एक शार एक गांव आठवेस तरेचो वेगवेगळ्या बरेपणान आनी खाशेलेपणान तुवें आमची शारां आनी गांव भरलेल्या खातीर बापा तुका आमी आर्गां दिता. बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान गायन
घाला ती वायरीची. खरें भाशेन इल्लो फेड ओगेपणान सारून देवान केल्ल्या सगळ्या उपकारांचो आमी उगडास करून देवाक अर्गां दिवया, देवाक दिन वासुया. आमी उबी रावया आनी देवाचें उतर आयकुया. कशे भाशेन देवान सुरवातेकूच हें कुटूंब घडोवन हाडलें. एकवटाचें, मोगाचें आनी आपलेपणाचें तें कुटूंब. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. पयलो दुसरो आविसर 20 ते 25. सगळ्या पोसपाच्या मन जातींक, अंतरावयल्या सगळ्या सुकण्यांक आनी सगळ्या रानवंटी मन जातीक मनशान नांवां दिलीं, पूण आपणाक सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळोंक ना. म्हणटच सर्वेस्परा देवान मनशाक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलोलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी तिचे सुवातेर मांस घातलें. आनी उपरांत दादल्या तावन काडलेली बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका दादल्याशी हाडली. तेन्ना दादल्यान म्हणलें, शेकी म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटली, कित्याक नोर हाची तिका काडल्या. ह्यासपाचो दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी एके बायलेक एकटवता आनी ती दोगांय जाणां एकूच कूड जातात. ती दोगांय दादलो आनी बायल विंगडी आसली, पूण तांकां एकामेकाची लज दिसनासली. देवाचें उतर हें. बसुया. प्रतिशा बावडीनो, हांवें एक पावट म्हणलेलें, दादल्यान मोगान पडटूच पयली कविता घडली ती ही. पयल्या दादल्यान पयली कविता घडली ती ही. शेकी हे म्हज्या हाडांचें हाड आनी मांसाचें मांस. आनी आमी ह्या देवाच्या उतरांतल्यान आयकलां आनी आमी जाणव, कित्याक तें हाडाचें हाड आनी मांसाचें मांस. आदावान हीं उतरां वस्तुरेक पडून मोडलीं जायत, पूण हीं उतरां आमच्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक लावं येता. कित्याक आवय बापायचें रगत दर एका भुरग्याचे कुडीन रिगलोलें आसा आनी तशेंच आपल्या वडिलांचें रगत आमच्या आवय बापायचे कुडीन रिगलोलें आसा. ह्याच खातीर आमच्या आनी आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या सरी आमच्यान संबंद दाखोवंक जाता. आदामा भाशेन आमच्यान आमच्या कुटुंबाक पळोवन म्हणूंक जाता, हें म्हज्या हाडाचें हाड, मांसाचें मांस. इतलो लागशिल्लो संबंद कुटुंबान आमचो. कुटुंब हें उतर एकचार मनान हाडटा, जसो आमचो देव त्रिएक सण. हो तेग सण हो एकचार, तशेंच कुटुंबूय त्रिएक मेळोन एक. बाप हो बापूय हो आनी आवय, माय हो पाय आनी भुरगीं ह्या कुटुंबान एकचार करून हाडटात त्रिएक देवा भाशेन. देव आमचो बाप आनी आमी ताची भुरगीं, तशेंच आख्खो संवसार एक कुटुंब. आनी देवानूच
आज गांवान सगळ्या संवसाराची आमकां खबर मेळटा आतां रावन, आनी ह्या वरवीं आमी धर्म, देश, जात, कात, भेदभाव, गरीब गिरेस हें पडे नासतना मनीस कशीं आमी सगळीं एक आनी एकाच देवान आमकां रोसल्यान म्हणटोच आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी सगळें एकूच कुटुंब. आनी देखून सगळ्या मनान आनी मोगान लेखून आमच्या जिविता वरवीं कुटुंबान तशेंच समाजान अदीक करून ह्या आडखडीच्या वेळार जेन्ना संवसार दुस्पडाक सांपडला, एकसुरपणान जियेता, ते खरी क्रिस्तांव कशीं जियोंक देवाची कृपा आमचेर वतय म्हणून मागुया. अदीक करून ह्या वर्साचे सुरवातेकूच भाग्यवान मारिया देवाची माता हे परबे दिसा आमी मागुया आमच्या कुटुंबा मदें तो मोग, तो एकूट, हें बोगसणें आनी आपलेपण आसोवच्याक. हे भाशेन जेजून आपल्या रोगतान आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आख्खो संवसार एक कुटुंब आनी आमी सगळीं एक असो आमकां उगडास केला. तेच भाशेन ह्या संवसारान मनशांक मानान लेखूंक आनी खेरीज भाशेन देवाच्या मोगाची गोवायजांक आमी मागुया. खेरीज भाशेन कुटुंबान हो एकसार हें आपलेपण आसोवच्याक आमी मागुयांची कितें कुटुंबा मदें आडखडी आसात ती आडखडी आयज ह्या वर्साच्या सुरवातेकूच आमी देवाच्या हातीन भाग्यवान मारयेचे विनवणेन दिवया. पवित्र कुटुंबाचेर नदर मारून आमच्या जिविताच्या कोश्टा त्रासाचेर सयत व्हरूंक आमकां कृपा आनी बळ मेळटा. हें नवें वर्स सुरू करूंक वेताना ह्या वेळार सांत जुजे आंकवार मारयेच्या पोतीच्या गुणांचेर नदर मारून आमच्या जिवितांत देवाची कृपा आनी बळ भावार्थान मागुया. दर एका इंतेंस फाटल्यान वो मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, आमचेशी राव जेजू, आमचेशी राव जेजू. आपुरबायेचो बापूय, सांत जुजेक जेजूची तशेंच मारयेची आपुरबाय आसली. कुटुंबांत एकामेकाची आपुरबाय करूंक एकामेकाचो हुस्को आनी काळीज आसूंक भोव गरजेचें. आवय बापायन एकामेकाचो आनी भुरग्यांचो हुस्को आसूंक आनी भुरग्यांक आपल्या आवय बापायच्या जिविताची काळजी दवरूंक जेजूचो आदार मागुया. आमचो जबाब, आमचेशी राव जेजू. मोवाळ आनी मोगाळ बापूय, देवाच्या आनी कुटुंबाच्या मोगा खातीर कितेंय करूंक सांत जुजे सदांच तयार. जंय मोग आसा थंय राग ना, नाटकाय ना, बोडाय ना. मोगान आनी माणसुकेन मनीस वागता आनी चलता. कसलेय परिस्थितींत सांपडल्यार लेगून शांतीन आनी मोवाळायेन वागूंक सांत जुजे भाशेन देवाची कृपा मागुया. आमचो जबाब, आमचेशी राव जेजू. एक खालतीकायेचो बापूय, जेजू देवाचो पूत, हे सांत जुजे जाणा आसलो तरी तो गोरवान बरूंक ना, पूण खालतीकायेन आपल्या जिवितांत जियेलो. आमच्या जिवितांत गिरेस्तकाय आनी संवसारी पदवी मेळ्ळ्या उपरांत आमी गोरवान बरोना जावंक जेजूचो आदार मागुया. आमचो जबाब, आमचेशी राव जेजू. मानून घेवपी बापूय, देवदूतान सांत जुजेक सोपणान शिडकायलो आनी त्याच वेळार तो मारयेक आनी बाळकां जेजूक घेवन इजिप्ताक पळून गेलो. अकस्मात जिवितान वादळ आयल्या तेन्ना सांत जुजे सगळें मानून घेता आनी कोश्टान भावार्थान फुडो करता. आमच्या जिवितांत येतेल्या कोश्टां त्रासांक
भावार्थान फुडो करूंक जेजूची कृपा मागुया. आमचो जबाब आमचेशी राव जेजू. वावराडी बापूय, सांज जुजेन तवयाचो वावर करून आपल्या कुटुंबाचो सांबाळ केलो. कसलोय वावर मोगान करूंक आनी काम सोदतल्यांक ते फावो जावंक देवाचो सांगात मागुया. आमचो जबाब आमचेशी राव जेजू. सर्गींच्या बापाची सावळी. हांव क्रिस्तांव अशें आमी म्हणटाव तेन्ना खरेपणीन जेजूचे उपकार जावंक आनी सांज जुजे भाशेन देवा बापाच्या मोगाची सावळी जावंक आमकां जेजूचो आदार मागुया. आमचो जबाब आमचेशी राव जेजू. फिकोजेचे गरजे पासत आनी आमच्या देशान आनी आख्या संवसाराक शांती आनी संस्काय आसचे खातीर आमी ह्या वेळार देवा लागीं मागुया. गीत घेवया. संस्काराक इतल्या वर्त्या R35 पेज 356. आमी देवी म्हणया ह्या वेळार आनी मागुया जेजू म्हाका तुजो आशिर्वाद दी. संस्कारा इतल्या वर्त्या सासणांगेन मान करता सोडून देवनांतल्यो रेती सेवा दोमनो दवरता सैमाशे विशयाचे घुस्मटात गोटा मुका देवाडो आमचो बावा सर्वर्थे विसोदिना प्रीतीच्या बापाच्या जैतिवन पुताच्या मुरगोटून कासातोरा वंदुया वाकालुया उजळल्या ताचे मोदलो मोगाच्या पवित्रत्म्या ससारको कातेपणान मादेव्या सासनाक सासनाक आमेन. जेजू ह्या वर्साच्यो शेवटाच्यो घडये तुका नमस्कार करून आनी मागण्यांन सारून नव्या वर्सान भितर सत्ता आसतना पावार्थान आमी तुजो आदार आनी कृपा मागता. जिविताची फुडलीं पावलां कुटुंबान तशेंच समाजान बरेपण हाडूंक आमी वावरूंक तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. तुजो येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. Jesu,
तूच म्हाका तू येशू तूच म्हाका पवित्र मिसान वांटो घेतना यज्ञिकाक येवकार दिवंक आमी सगळीं उबी रावया. गायन क्रमांक 23, पान क्रमांक 29, हिम नंबर 23, पेज नंबर 29. Ámbito soruja Wyzwołajco, a się porwyco Nowy gid rozgałja Co nam czekaj, taj goru Są to zanula soruja Koci boru nam czekaza Dewa kurik mój ma Lirong torigia Hallelujah, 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 Hallelujah. Wanang kanila disa Bagiwo nagwan muli siya Yung isa sokot kotian koru Zumuya vidi mo Ikais mo na chizang sohuli Ewa chiya tuya uka Unod bapa kahani puta Hani powidotnia, so dansas lang sa Diyo. Hallelujah, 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 Hallelujah. प्रदेशा बाबडेनो आयचे एमीस आमी गरज भाशेन इपिगोजेंतल्या दर एका खुटमा पासत भेटुया. खुटमान जियेतल्या दर एका सांद्या पासत भेटुया आनी आमचे सर्गींचे आवयचे विनवणेन देवाचो आशिर्वाद मागुया. तेच भाशेन आयज मागुया जी कोण आपल्या जल्माचो दीस मानयतात तांचे पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्याचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळिश्टानो, आयज नव्या वर्सांत प्रवेश करतना आमी व्हडे कुशालकायेन भाग्यवंत मारिया देवा मातेची दोबाचीक परब संबरमता. आयच्या परबेचो विशय मारिया भाशेन देवाचें उतर काळजान घोळोवया आनी नव्या वर्सांत एकवटान आनी सहभागेलीपणाच्या भावनान जेजूचें मिसाव फुडें व्हरूंक वावरुया. देवान मारयेक आपल्या एकल्याच पुताची आवय जावंक वेंचून काडली. मारयेन हें वर्तें आपोवणें स्विकारलें तेन्ना तिचें जिवीत सुखाचें पाळणें जावंक ना. तरेकवार कश्ट तिका भोगचे पडले. आपल्या आनी जेजूच्या जिवितांत येतल्या कश्टांक खुशालकायेन फुडो करूंक देवाक मानवता तसली आवय जावंक तिचो पयलो आवडो जालो. सूख दूख आपल्या काळजांत बाळगूंक
आवयचे सगळे कायदे आनी जबाबदाऱ्यो तिणें व्हडा मोगान पाळल्यो. आयज आमचे मायची परब संबरमतना हे आख्खें नवें वरोस तिच्या आसऱ्या खाल घालून तिचे भाशेन देवाचें उतर काळजांत गळोवंक आनी एकवटान आनी सहभागेलीपणाच्या भावनान जेजूचे मिसाव फुडें व्हरूंक करपा ह्या दिनवासनेच्या बलिदानांत आमकां मागुया. प्रदेशा बाबडेनो आयज आमी दोन विशयांचेर नियाळ करया. जेन्ना आमी मानयता भाग्योन मारया देवा मातेची परब. पयले सुवातेर तिका आमी मान कित्याक दिवचो. आनी दुसरे सुवातेर नव्या वर्सान भितर सरतना साईताबासांची ओजी आसात ती आमी ओजी इज भाग्योन मारयेचे विनवणेन देवा मुखार दवरया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवंक आयती संवच्याक देवा मुखार आमी असो करून ओळखून घेवन ताचेंच बोगसणें आनी खाकूत मागुया. सगळीं जाणां बाराबर म्हणोया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव म्हणून म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सदांच आंकवार मोरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां तो सासणाच्या शेवेताक पावो. आमेन. Sorgi muy madeva anchati kajaisha muy madeva sorgi muy madeva deva sorgi chara muy madeva sorgi muy madeva deva baba deva muy madeva sorgi muy madeva amituka namaskar goda amituka nihvasa Krujado Vaibhava paso amituka vakanya Soumya Jesu Krista Vapacha Eglia Buddha Soumya Deva Deva Devache Shehye Shehye
संसाराचे पाप काढताय आमची तू बापाच्या उजव्या बसला आमचे मागणे ऐकून घे त्या कोणी अद्या Muima Deva Kusurgi Muima Deva Bapachi Muima Deva Kusurgi Muima Deva Negro Muima Deva Kusurgi Muima Deva Yeshu Muima Deva Kusurgi Muima Deva Amen Amen, Amen. प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गीच्या बापा तुवें बागयोन मारयेच्या कोरेपण फलादीक करून मनशाकुळाक सासनाच्या सुखाचे इनाम दिले तिचे उदेशीत सोपूत जिविताचो रोसनार आमचे मदें आयलो तो ताचे माये मोगाचे विनोडीन दर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. लोक घोंटीच्या पुस्तका वेले वाचप सोरेस्परान मोजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय इस्रायलींच्या पुतादुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी ताका म्हणटाल्यात सोरेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूंक आनी तुका सांबाळूंक सोरेस्वर आपल्या मुखामळाचो परजोळ तुजेर घालूंक आनी तुका प्रसन्न जावं सोरेस्पर आपले मुखामोळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं हे पोरी इस्रायलींच्या पुतादुमाचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर. देवाचे ओडपकार देवाचे उतराक आमी जबाब दिवंक कृपा कोर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुरुंदुलो बाये तुजें दर्शन आमकां फावो हे पोरी मनीस बी तुमेर तुजो वाट्यो वळखतले तूं एकलो सोडून धर्म सगल्या राष्ट्रांक कळतले. देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. राष्ट्रा मुरगोटू संतोषाची गीतां गाव कित्याक तूं न्याया पोरमोणे जोटी कोरताय. निती पोरमोणे करताय पोरजांची मनसुबी पृथ्वेचे राष्ट्रांचे राजवट चलोयताय. देवा
गोड देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडून दी कृपा गोड देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडून दी राष्ट्रा तुका वाखाणू देवा सगळी राष्ट्रा तुका वाखाणू देव आमकां आपलो आशीर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितू ताच्या पांया पडूं कृपा गोड देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडून दी कृपा गोड देवा तुझो आशीर्वाद आमचेर पडून दी भाग्योन पावलून गालासियाकारांक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणांनो, नेमलेलो काळ भरल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके वस्तोरेक जल्मलो, समर्थी खाल जल्मलो आनी समर्थी खाल आसलेल्यांक सुटका दिवच्या खातीर आनी आमच्या देवाची आपणायलेली भुरगीं करचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक अब्बा बापा असो उलो मारतलो. आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी घातलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय, देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर. देवाचे उडोपकार. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आनी वेगी वचत जाल्यार मारिया, जुसे आनी खावणेन दवरलेलो बाळक गवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलेलें ताचें सत तांकां गमून आयलें. आनी राखण्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगल्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजान घडोवन सांबाळटाली आनी आपणाक सांगलें तशेंच सगळें आयकलें आनी पळयल्या उपरांत देवाची ओडवीक आनी वाखाणी करीत राखणें परत गेले. बाळकाशी सुनतकोच्या 8 दीस भरतच तो आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभवच्या आदींच देवदूतान सांगलें तशें
शेसू म्हूण ताका नांव दवरलें. तशें शेसू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रदेशा बाबडीनो, आमी थोड्या वेळा उपरांत नव्या वर्सान भितर सरता जाल्यार हो प्रश्न जायते आमचे हेर क्रिस्ती भाव आमकां विचारतात की नव्या वर्सान भितर सरता आसतना तें वर्स तुमी भाग्यवन मारिया देवाची माता हे परबेंतल्यान कित्याक करतात? अशें भाग्यवन मारयेन व्हडलें कितें केलां? एका भुरग्याक जल्म दिलो, 33 वर्सांनी तो भुरगो मेलो. अशे जायते सांत आसात जाणें भाग्यवन मारये परस व्हरती कामां केल्यान. उदाहरण घेयात मदर ट्रेजाचें, कसलीं कसलीं कामां ताणें केल्यान. उदाहरण घेयात भाग्यवन सांफ्रास सावराचें, खंयतान तो आयलो. उदाहरण घेयात भाग्यवन आंतोनीचें, कसो देवाचें उतर तो परगडटालो. उदाहरण घेयात जॉन मारिवियानाचें, तुमी सांत म्हणटात न्ही, ताणें कितले आत्मे सर्गार व्हेल्यात. जाल्यार हे भाग्यवन मारयेक तुमी देवाची माता म्हणून कित्याक पासरतात? हे भाग्यवन मारयेक तुमी मान कित्याक दितात? कित्याक पळोवंक गेल्यार देवा उपरांत तुमी केरीज भाशेन तिका मान दितात. आनी जायत्यांचो असो चुकीचो समज आसा की आमकां भाग्यवन मारिया म्हटल्यार देवूस. तुमच्या मदल्या कितल्या जाणांक दिसता भाग्यवन मारिया देव म्हणून? कित्याक जायतीं भाग्यवन मारयेचीं तुमी भक्तां आसात. म्हाका सायवीण मायन दिलां. कितल्या जाणांक तुमच्या मदल्या दिसता की तुमी सायवीण मांयक देव म्हूण मानतात? कोण आसा तुमचे मदें? गूड. आमी जाणाव ती देव न्हय. पूण फुडें येयलो विचार करून इतले आमी म्हणटा इतले व्हडले व्हडले सांत भाग्यवन जावन गेले, ताणें जायतो वावर केला, तर कित्याक तिका आमी मान दिवंक फावो? हाचेर इल्लो नियाळ करच्या आदीं इल्लो इतिहास आमी पळोवया. जेन्ना भाग्यवन मारयेन म्हटलें ही जावन आसा हांव सर्वेस्पराची साकून, इसवी सन 431 431 एफेसाक सगल्या पिस्माची परिशद जाली. आनी हे परिशदेन मुखेल प्रश्न आसलो भाग्यवन मारयेक कितें म्हूण पासारची. तर ग्रीक भाशेन 4 नांवां ताणें सुचयलीं. हीं 4 नांवांचो अर्थ पळोवया. पयलो आसलो होटोकस. होटोकस म्हटल्यार वाग जी एक आवय, तें तांकां पटलें ना. उपरांत ताणें दवरलें आर्थ्रोपोटोकस. आंथ्रोपोटोकस म्हटल्यार मनशाची आवय. ताचे उपरांत हांव पळोवंक चिंतलें क्रिस्तोटोकस म्हटल्यार क्रिस्ताची आवय, अभिशेक केलेल्या सोडूनदाराची आवय. ताच्या उपरांत नांव सुचयलें थियोटोकस म्हटल्यार देवाची आवय. आनी हें तेन्ना तावन केरीज भाशेन नांव जाचेर शिक्को पडलो भाग्यवन मारिया देवाची माता म्हणून. आनी पळोवंक गेल्यार ही 4 नांवां होटोकस, आंथ्रोपोटोकस,
क्रिस्तोटोकस आनी थियोटोकस. थियो म्हटल्यार देव आनी टोकस म्हटल्यार माय. आनी हें नांव पडलें आनी भागवत मारये विशीं पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारलेल्यो थोड्योच वस्तू आमकां दिश्टी पडटात. बाकीवन लूक आपल्या शुभवर्तमानान अदीक करून हाचे विशीं सांगता. आनी बाकीवन माथ्यो म्हणटा जोसेफाक दुताचो संदेश मेळ्ळो. जोसेफाक संदेश मेळ्ळो मारयेक घे आनी इजिप्ताक वच. माक म्हणटा तो खरेच भाशेन कोण म्हजी आवय आनी कोण म्हजी भाव भयण अशें उलयता. आनी खरेच भाशेन गालेशियाक बरयले शिवटीन आमकां आयकूंक मेळटा तो एक ओस्त्र उदेशी जल्माक आयलो. शेवटाचें पुस्तक प्रकाशनाचें पुस्तक आमकां म्हणटा सुर्याचें तेज घातलेली एक ओस्तोरी. आनी फकत बाकीवन लोक 12 वेळार हे ओस्तोरे विशीं उलयता. 12 वेळार हे ओस्तोरे विशीं उलयता जाल्यार खरेच भाशेन हे मारयेक च्या उदेशी वो तिच्या नांवान ह्या वर्साची सुरवात आमी कित्याक करता. आनी देखून ह्या वर्साची सुरवात करतना एक ओस्तोरी जेन्ना गर्भेत जाता आनी भुरग्याक जल्म दिता जाल्यार एक नवें जिवीत ह्या संवसारान हाडटा. एक नवें कुटुंब ती वाडयता. आनी हेच भाग्यवन मारयेन एका भुरग्याक जल्माक हाडून एक नवें कुटुंब ह्या संवसारान हाडलें. आनी ह्या नव्या वर्सान भितर सत्ता आसतना हे भाग्यवन मारयेचे विनवणेन आमी भितर सरता. एक नवें कुटुंब आनी नवें वरोस जाल्यार हे भाग्यवन मारयेक आमी कित्याक मान दिवंक जाय. थोड्योश्यो वस्तू आसात, थोड्योश्यो संगती आसात देव आमकां शिकयतात भाग्यवन मारयेक आमी कित्याक मान दिवंक जाय. पयले सुवातेर भाग्यवन मारयेक देवान खेरीज भाशेन आपल्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडली. दुसरे सुवातेर देवान देवदूता उदेशी खेरीज भाशेन तेका म्हणलें नोमान कोरपेन बोलले हो मान दिलो. देवान हे वस्तोरेक मान दिलो जाल्यार आमी कोण तिका मान ना दिवंक. तेच भाशेन मारिया जेन्ना एलिझाबेथेक मेळटा तेन्ना एलिझाबेथूनय तिका मान दिलो. म्हणून म्हज्या सोमयाची आवय म्हज्या घरान येवंक म्हाका खंयचे भाग. आनी उपरांत म्हणलें ओस्तोऱ्या मदें तूं सदय आदी आतां आनी उपरांत येतल्या सगळ्या ओस्तोऱ्या मदें तूं सदय. तेच भाशेन लावदेन म्हणटा आसतना बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हांचे कडेन विनंती केल्या उपरांत आमी खेरीज भाशेन सुरवात करता. भाग्यवन मारये आमचे पासत विनंती कर. सगळ्या मागण्यान देखून भाग्यवन मारयेक देवा उपरांत भाग्यवन मारयेचो उगडास करून आमी मागणी करता. उपरांत सगळे भाग्यवंत देवदूत आनी तशेंच फिलिपकारांक बरयलेले शिटीन आमी म्हणटा त्या प्रमाणे फिलिपकारांक 2 आनी आमी शुभवर्तमानान आसले तिणें आपल्या बाळकाक जेजू हें नांव दिलें. आनी फिलिपकारांक बरयलेले चिटीन दुसऱ्या आविसरान म्हणटा ह्या नांवाक सर्ग आनी संवसार दिमी मोडटलो. ह्या नांवाक सर्ग आनी संवसार दिमी मोडटलो. हे भाशेन 5 कारणां आसान आमी भाग्यवन मारयेक मान दिवंक. देवान वेंचून काडली, देवान तिका मान दिलो,
एलिझाबेथीन मान दिलो आनी केरीज भाशेन तिणें नांव दवरलें जेजू हें आनी ह्या जेजूक सगळीं दिमी मोडटेलीं आनी पवित्र सभा देखून पवित्रित्वे उपरांत येस मारयेक आपलो मान दितात. आनी केरीज भाशेन पळया ह्या नव्या वर्सान भितर सत्ता आसतना भाग्योन मारयेची विनवणेन आमी भितर सत्ता जाल्यार देवान तिका वेंचून काडली, मान दिलो एक किरकोळ सादे ओस्तोरेक आनी देवान ती करपा फावो केली आनी ही ओस्तोरी ल्हानवीक जाता. सर्वेस्परान म्हजे ताई व्हड व्हड ओस्तोरी हें केलें आनी ह्या उतरांतल्यान ती देवाक वाखणटा. हो देव दुसऱ्या महालांतल्या व्हडल्या व्हडल्या ओस्तोरेंक वेंचून काडिना, सोंपल्या किरकोळ ते नासरेत गांवाचे सोंपले ओस्तोरेक तो वेंचून काडटा. आनी आमकां आयचो सेवाधर्म हेंच दाखोवन दिवंक सोदता. सोंपल्या भुरग्या परी जे भाशेन भाग्योन मारयेन देवाचें उतर ल्हानवीक जावन मानून घेतलें, ते सोंपल्या भुरग्या परी आमी जाल्यार नम्रतायेन आमी देवाक स्विकारला जाल्यार हीच देवाची बेसांवां आमचेर येतलीं. ल्हानविकायेन तिणें देवाची येवजण मानून घेतली आनी देवान तिका उंच उबारली आनी सोंपल्लीं भुरगीं जाले शिवाय तुमकां स्वर्ग राज्यान वचोंक जावचें ना म्हूण आमकां केरीज भाशेन जेजूनच बासयलां. तर आमकां ही देवाची बेसांवां मेळटलीं जाल्यार आमी ल्हानवीक जावंक जाय आनी केरीज भाशेन ही बेसांवां देवान व्हड व्हड मनशांक दिवंक ना, शाण्यांक शिकलेल्यांक दिवंक ना, सोंपल्ल्या भुरग्यांक ती दिल्यान आनी बेसांवां सोंपल्यांक तो फावो करता. आनी दुसरो विशय घेवया. आमी आयज नव्या वर्सान भितर सत्ता आसतना आमी 4 भासांची ओजी घेवन भितर सरता. ही 4 भासांची ओजी भाग्योन मारयेचे विनवणेन देवाच्या पांयाशी आमी सोडया. खंयची ती 4 भासांची? पयले सुवातेर हेंचें वरोस कोबार जालें. ह्या वर्सान हांवें जायतें बरेंपण केलां, जायत्या लोकांचेर उपकार केल्यात, जायत्या लोकांच्या आदाराक पावलां, जायत्या जाणांक हांवें आदार दिला, मदत केल्या, जाल्यार हें वचें म्हज्या माथ्यार कित्याक गाय? बरें केल्यार वजें आसूंक शकता? हय, बरें केल्यार वचें आसूंक शकता. कित्याक आमी देवाच्या आदारान आमी बरें केलां, पूण आमी आशेता कोणेच म्हजे उपकार आठोवंक ना. इतलें हांवें केलें लोकां खातीर, कोणेच म्हाका थँक्यू म्हणोंक ना, कोणेच म्हाका शाबासकी दिवंक ना आनी कोणेच म्हाका बरो म्हणोंक ना. सगळीं उपकारी ना. जें कितें आमी केलां देवाचे नदरेन केलां आनी देव ताचें फळ आमकां खंय ना खंय दितलो. हें वचें आमी आंगात दवरया आनी जेजूक आर्गां दिवया बरें करूंक आमकां फावो केल्ल्या खातीर. दुसरे सुवातेर ह्या वर्सान भितर सरतना आमी दुसरें वचें आमच्या खांदार घेवन येता. कोणें तरी आमकां अपमान केला, कोणें तरी आमकां दुखयल्यान आनी आमी निराश जाल्या. तो मनीस दुखयलेलो मनीस विसरोनूय गेलो. त्या वेळार म्हाजे घडयेक मारलें जायत तेन्ना म्हाका दुखलें, त्या वेळार ताणें म्हाका कितें म्हटलें जायत त्या वेळार म्हाका वायट दिसलें. हें वचें हांव घेवन फुडल्या वर्साक आनी कित्याक वचोंक? तें वचें आमी हांगाच दवरया, जेजूच्या कांतार घालया. जेजू हें वचें तूं व्हरय. तिसरें वचें आमी घेवन येतले. हांव येता तें फाटलें वर्स गेलें. फाटल्या वर्सा हांवें जायत्यो वस्तू करूंक ना, तें रडत बसतलें. वर्स गेलें, संदी गेली, सयक गेलो, तें गेलेलें परतून मेवचें ना, तें देवाक भेटयात. फाटल्या वर्सा हांवें करूंक ना देखून तें वचें म्हज्या माथ्यार घेवन हांव चलता ना. देवाच्या
आदीन सोंपयात आनी चवथें अशें आमी घेवन येता तो फाल्यां चवस्को फाल्यां कशें जातलें परवां कशें जातलें फुडलें वरस कशें म्हाका फावो जातलें फुडलें वरस हांवें कशें सारचें हें तुका पडोंक ना फाटल्या वर्साचें ओजें आनी फुडल्या वर्साचें ओजें आनी ती आदलीं 2 ओजीं ह्या ओजेच्या बारा खाला आमी चेपतले आमी सुखी जावंक पावचे ना कोणाक उपकार केल्यात देव मोजर दितलो कोणें दुखयला ताका बगसून देवा शादीन सोंपयात काल कांय हांवें करूंक पावलो ना ताची दूख धरून रडत बसूं नाका फाल्यां कितें जातलें तें आमच्या हातांत ना फकत आमी देवाच्या आदाराचेर पातयेवन ह्या नव्या वर्सान फुडें सरया जे भाशेन ही एक वस्तोरी भुरग्याक चलोवन दिता आपणाक मोर अशें लागलें तरी त्या कश्टाक फुडो करून चलोवन दिता आनी नव्या भुरग्याक एक चलोवन दिवन नवें भुरगें जल्माक हाडटा कुटुंबान खुशालकाय हाडटा गेलें तें गेलें आमी सोडून दिवया आनी देखून खेरीज भाशेन हे 2021 वर्स सरलें बरें केल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिवया आनी बरें फावो जाल्ल्या खातीरूय देवाक अर्गां दिवया आनी देवाचे पदवेन रावन जे भाशेन म्हटलां मागात आनी तुमकां मेळटलें तेच भाशेन जेजून मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 11वे स्वरान म्हटलेल्या भाशेन सगली पदवी देवान म्हज्या हातान दिलेली आसा ह्या देवाच्या हातान आमची पदवी दिवया ह्या देवाच्या हातान आमचें जीव दिवया कित्याक हो देव जाच्या हातान सगली पदवी आसा तो देव आमचो मोग करता तो देव आमच्या आदाराक येवंक तयार आसा देखून सगले सोगतेन सुपुल्ल्या भुरग्या परी ह्या देवाचेर पातयेवन बागेवन मारयेचे विनवणेन ह्या नव्या वर्सान आमी भितर सरुया आनी खेरीज भाशेन जाता तितल्यो बऱ्यो कोन्यो करून खुशालकायेचें जिवीत सारूंक त्याच देवाचो आदार कृपा आनी बळ मागुया आमीन आमी उबी रावया आनी आमचो बावाट आख्खे पवित्र सभे सभावाट सांगाता उच्चारुया म्हणून सत मानता देवाक सत्पदीदारा बापाक स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या ओरबी गोरबी समोलो आकवारी मोरयेतान सोलमलो पोंस पिलाता खाल ताणेन खोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेले मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेळटलो शिवोन जालो स्वर्गार सोडलो सत पदवीदार देवापाच्या उजव्याक बसला थंय तान शिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकसार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमीन ह्या वेळार आमी आमची थोडी मागणी बावार्थान बरोशान बरोवन देवा मुखार उबारुया सर्गीच्या दयाळ बापा आमच्या धार्मीक वडिलांनी मारिया आमचे माये भाशेन आपले शिकवणे आनी देखीवोन जिविता वरवीं आपले पोरचेक परिशदेची वाट एकवटान आनी सहभागेलीपणाच्या भावना ताकूंक आदार जावं आनी अशें जेजूचे मिसांव ह्या संवसारान फुडें व्हरूंक तांणी प्रेरणा जावच्या तांकां तुज्याच कृपेन बोर म्हूण मागता
राजनितीक पक्षांनी आपस्वार्थाचे आनी गिरेस्तकायेचे आशेची ताळणी पयस करून निस्वार्थीपणान वावरूंक तांकां तुजी दैवीक जाणवाय फावो कर म्हूण मागता. बापा, ह्या नव्या वर्सान भितर सरतना माय मारये भाशेन वायट संवयो सोडून नवें मन घेवंक आनी गरजेवंतांक कसलीच अंतर करिनासतना फावो तो आदार दिवंक आमकां तुजी कृपा लाबय म्हूण मागता. जेजू एका गोरवाच्या गोट्यान सलमांक आयलो. तोंड आसलोले खावणेन ताका न्हिदयलो आनी गोरवांनी ताका सांगात दिलो. तर आमी सृश्टीचो जाता तितलो सांबाळ करूंक आनी आमचे वरवीं प्रदुशण जाता तें आमी नपयत करूंक वावरूंक आमकां तुजी जाणवाय आनी बरें मन दी म्हूण मागता. वेळ ओगेपणान सारून ह्या वर्साच्या सुरवातेकूच आमची थोडी मागणी आमचे आवडे आमचे हुस्के देवा मुखार दवरुया. अदीक करून ह्या दिसांनी जायती आमचे आवयण अजून कामाक नात, काम सोदतात, तांकां काम मेळोवच्याक ह्या देसान ह्या दिसांनी आनी संवसारान शांती आसूंच्याक. बोळ दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांनी केलेली मागणी दोयाळेन मानून घे. ताचे उद्देशी तीर कर आमचो बावट बरोसो आनी मोग क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना बेटेच्या वेळार आमी गीत गायतले. गायन क्रमांक 127, पान क्रमांक 82, 127, पेज नंबर 82. Moga Bapa Marutuke, Moga Kili Veduri, Moga Bapa Marutuke, Moga Kili Veduri, Moga Bapa Marutuke, Moga Kili Veduri, Moga Bapa Marutuke, Moga Kili Veduri.
म्हज्या बाबडींनी मोशेन तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले सामण मागात. देवा आमच्या सर पदवेदार बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू कोत्ताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. भाग्यवान देवा, मातेची दबाशीक परब आमी संतोशान समरमता. तिशे विनवणेन तुवें सुरू केलाय तें कुरपेचें काम तूं शेवटाक पावय म्हणून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. जे सगळे आमची काडसां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व कालीन सुरवाती आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगटा. आपल्या आंकवारीपणाची ओडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्या स्पुताची ती आवयस जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani sonsa bola ducha boy boga surgi tu kazu Sorves fora cinavi yeta sakazul surgi tu kazu बापा, खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. सांवती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपले कशेन कोस्त मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें हें रोगोत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawataso good purgo to ya. Jesus जीवन सारा Jesus नव्या येतलो Jesus मेलो Jesus जीवन सारा Jesus नव्या येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शणपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडोवची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रोगो शेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा,
आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा ऑलवीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका तूं प्रितीमोखान वाडय सर्वेस्परा ज्या चाकरान साकन हे फिगोर देंतान मरण गेलेल्या सोण्यातले आमच्या भावभणींची काकलूत कर तांकां संवसारांतली तुवें आपण वेल्या जशी पवित्र नांवार बी जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुवें परसोडीत मुक्कामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून मागीर मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्योन तुजे तिचो पोती भाग्योन दोन मृतां आनी सर्व काल तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांणी सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Christa dore, Christa sam, Christa thai, pavitra atmyacha aikyat, हे सर्व समर्थ पित्या नाम्र तुझा पायी तुझा सन्मान व तुझा गौरव सदा सर्वदा हो तुझा आठव आमेन. आमच्या सुम्याचे येशू क्रिस्तान शिकवलेलें प्रार्थन सगळीं बाराबर म्हणूया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडों दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूनरा जेजू क्रिस्ता जेणे कांय बरोशन उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कितें राज सोडगी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणी सोम्याचे येशू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तर आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावटाचे दीस घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका करून सांबाळ सोची येताय आनी राजसोड चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्याचो एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी आमकां शांती ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी हे शेळीच्या
शेवणांक आपयल्यान ती आमी सगली सोबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना जेका लागून म्हाका लायकी मेळटली. Amचे मोरे जाका उतोचिवे जाबोलिदानीन वाजलेचे आमच्या जेवण ओडायचे एको तुझे आमचे ओलो बापाक बाबूय आमची बोचो कुशाल मोरा Kaza bokli, Korea bozuk Korea jevo. Kushal mona, Kaza bokli, Korea bozuk Korea jevo. Yetu bawa yetu boyni, Jesu wara kote toni. Bapa polen zokot pile. Jiwi zadamo molacie Tylko spęduj sobie pracę I stipuzą od dnia sopra Dusza mora Kaza boki Korea bozum Korea dziewa Dusza mora Kaza boki Korea bozun Korea jewo Etu bawa etu boyni Jesu wana bosnami Danin bosnya taca utra Mungkin danin kuri rokta Keyat bosnya deba jevna Kazan vengo deva peña Kushal mona Kazan mokri Korea bozun Korea jevo Kushal mona Kazan mokri Korea bozun Korea jevo Jesus
naga moro naga Bolay naga pinay naga Tu Jesus Tu Jesus Tu Jesus Cruz Magração Jesus nakamakakorsa Jesus kan gesoglosondo Jesus nakamakakorsa Jesus kan gesoglosondo Jesus Cruz Magração Tu Jesus Cruz Magração Jesus tu so uras puro Kasang puro suntos kolo Ostos aiko suntos ahamso Rungku puro tu kambok so Kasadam cha Kasadam cha Kasadam cha Kasadam cha Jesus sol moladi Jibin mohus mohusadi Tanan tayon omrutodi Taninadan boboladi Kasadam cha Kasadam cha Kasadam cha Kasadam cha Jesus dina makolian cha Marwasha cha Bikipan cha Koyasya Sotelian cha Sorga suga Botolian cha Kasadam cha Kasadam cha Kasadam cha Kasadam cha
भाशेन उंड्या रुपान आमच्या काळसान आयलेल्या शीज लागीं आमी उलोवया, आमचे दोळे बंद करया आनी भक्तीच्या आनी भावार्थाच्या दोळ्यांनी ह्या नव्या वर्साची सुरवातेकूच आमचें जिवीत देवाच्या हातीन सोंपोवया आनी गरीब भाशेन दिसपट्या जिवितांतलो दर एक दीस देवाक जाय तसो आमी जियोंक ताचोच आदार आनी बोड मागुया आनी ह्या संवसारांत जेन्ना ही कोरोना पिडा परतून नव्यान उपसल्या ओ वाडू येता ताचेर देवान आपले पदवेनूच ताचो नायनाट करच्याक मागुया. गरज भाशेन ह्या दिसांनी मागुया आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या काळजांनी, आमच्या शेजाऱ्या गांवांत देसान आनी संवसाराक शांती, सोजकाय आनी भावपण. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा आमच्या मोखाड बापा, बागयोन सदां आंकवार मारयेक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सभेची माता म्हूण आमी पाचारता आनी ह्या दिसा परबे दिसा तुका दिन वासूंक सर्गीय जेवणान संतोशान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकारुशें कर. हें मागता हांव तुज्या पुता शेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. देवाच्या आशिर्वादा खातीर आमी आमचे हात जोडया, आमच्यो तकल्यो बागोवया आनी खरेच भाशेन दर एक इंतेन्सा उपरांत आमचो सभाव जावं दी. आमीन. देव सगल्या देण्यांची जोर तुमकां आपले खोरपेन भरूं आनी भरपूर आशिर्वाद दिवं आनी ह्या सगल्या वर्सा सोरवायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमीन. तोच देव आमचो भावार्थ थीर करूं, आमचो भरवंसो सुदारूं आनी शेवट पर्यान आमची काळजां सोंसणिकायेन वाडलेल्या प्रिती मोगान पेटोव. आमीन. तोच देव आमची कामां आनी सगळें आमचें जिवीत शांतीन चलोव आनी तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावोव आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवे आसूं. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. आमच्या गांवची आसनारी तूं सगळ्यांक आमकां दूख सांबाळूं. हे सगळ्यांक देही दोतोराव्या संकोशांतली सदांच निवार. हे सगळ्यांक देही दोतोराव्या संकोशांतली निवार. उर्बी बोरी सायबिणी आमी तुजी वचकोत भुरगी गोठाय दिगे माये आमकां
तुझ्या दिरान सांबाळ सदां उरतें बरी सायबिणी आमी तुजी अस्लोद भुरगीं ओठागी गे माये आमकां तुझ्या दिरान सांबाळ सदां Kalkichini nami sanga Yakoyamka tuzo uzga Natatani nami kole Tujahatanamka uba Natatani nami kole Tujahatanuba Murti bori saibini आमी तुजी अस्लोद भुरगीं ओठागी गे माये आमकां तुझ्या दिरान सांबाळ सदां उरतें बरी सायबिणी आमी तुजी अस्लोद भुरगीं ओठागी गे माये आमकां तुझ्या दिरान सांबाळ सदां